सायबिणी तू आमची राणी विसरणार गे ऐक आमची मागणी कृपा दिया आमकां दुःखांनी रोडूच्या आमची पातकाय आमी सोमेस्तानी विनोदी कोर माये तुझ्या पुत्रा लागीं आमी जोडूच्या स्वर्गीची देणी येशू क्रिस्तावाचो किरारारू तुवें करचोयांचो सोमेस्ताचो सोर वयर सांबाळून तुवें करचोयांचो सोमेस्ताचो सोर वयर सांबाळून लोको patrono Goris Gorilo Tavoi Goris Santa Giono Gesù Monte Carvalho Tavoi Goris Santa Giono Gesù Monte Carvalho Monte Carvalho Jesu Sagrado, Jesu Cristo, Sarasana Coriste, Manchrodilo, Jesu Cristo, Sarasana Coriste, Manchrodilo, Santa Corisu, Bagli Gonzalo, Santa Cruz Levantaka Urgurdundilo, Santa Cruz Levantaka Urgurdundilo. बापाचे पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. हो मगाल बापा आज हो विशाल काळीचं दीस आम्ही समोर रमताना तुझ्या खुर्साचेर आम्ही नदर घालता पुरीच जावन आसा आमचे जिवीत न्हय हो पुरीच लाकडाचो वो फातराचो पूण जेजू क्रिस्ताचो जीव जावन आसा. जेजू क्रिस्तान आमकां सगल्यांक जिवीत दिलां आनी हें जिवीत आमी बरे भशेन सारूंक तोच आमकां आदार दिता. आमी सगळीं खुशालकायेन भरून धन्य देवा तुका आमी आर्गां दिता दिनवासता वाकांता काळजाच्या खोलायता. तूं इतलो बरो आमचो देव तुवेंच आमचो भाव नेवीस आमची भयण आवरोराक वेचून काडली पोती आनी पोतीन जावन आनी तुज्याच कृपेन ताणी हो काजाराचो साक्रामेंट घडलो आनी आज पासून तुज्याच नामान आपले जिवीत ती बरे भाशेन सारतात. एकामेकाच्या मोगान रावून एकामेकाक सोंसणीकायेन तेंपून एकामेकाची फावो तशी सेवा करूंक फावो तसो मोग करून ताणी आपले जिवीत काडला. दुनिया जेजू तुज्याच मोगान ती आज जियेता. दुनिया जेजू हो दीस जायते जाणांक मेळना खावपाक पूण तुवें तांकां दिला. हे तुज्या वर्त्या देण्या पासत आमी तुका
आर्गां दिता दिनवासता आनी बापांच्या खेरीत भाशेन फुल्ली वर्सां एकामेकाच्या मोगान सारूंक तूंच तांकां आदार दी. सदांच तूं तांकां पवित्र आत्म्याच्या भरतेन भरून एकामेकाचो मोग थांबो नासतना करूंक तूंच तांकां आदार दी. घालता तुज्या हातांत मोगाचेर सायबीण माय प्रोसेसांव सायबीणी तूं जावन आसाय मोगाची माय आनी तुवें आपल्या पुताक बरे भाशेन सांबाळून आमकां दिलो. तेच परी तुमी आमची भाव भयणां नेवीस आनी आवरोरा तांकांय भुरग्यांचेर देणे तुवें दिलां. ताच्या पुतांचेर ताच्या सुनाचेर नातरांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. परदेसान ती वावर करता आसतना तूं तांच्या सांगाताक राव आनी तांचेंय जिवीत बरे भाशेन चलोवंक तूंच तांकां आदार दी. जावन आसा व्हडलो देव तूं मोगाचो देव. तुजो मोग केन्नाच हानिना. तूं केन्नाच आमकां सोडिना आनी जें कितें आमी तुज्या लागीं मागता तें दिल्या बगर तूं केन्नाच रावनाय आनी केन्नाच आमकां पोरो घालिनाय. आमी कितलींय वायट जावं आमकां तूं सांगिनाय गल्या. तितलो व्हडलो आमचो तूं देव. तुज्या हातान घालता हो दीस सारून हे दोगांकय गो बायलांक तुवें एकठांय केल्या तुज्या फुड्यान. हे तुज्या मोगाची आमी तोखणाय करता. तूंच तांकां राख सांबाळ. सदांच बरी भलायकी तांकां दी. एकामेकाच्या मोगान जियोंक तांकां दी आनी सदांच तूं तांच्या सांगाताक राव आनी हें कुटूंब भावार्थाचें कुटूंब जावं तूं निर्मिलो आमी तुज्या लागीं मागता. मागुया खंयच्या घरांतल्यान भरून गेलेल्या पासो कांय तीं तांच्या पासो समाजता आसतली. आमी तांच्या पासत मागुया आनी तांकां स्वर्गा राज्यांत मागुया. सगळी मागणी एकठांय करून जेजून शिकयल्ली मागणी आमी मागुया. आमच्या बाबा सुर्याच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आयो, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक मागता तशी आमची पातळां कर आनी आमकां अन्यायान पडूंक नाका पूण आमकां नमाज मरे तुवें बरे सगळे पवित्र आसा उस्त्या बरे आनी तुजो Shaveravo Turianja, Turbevo, Tuditi Chakura, Tu Jesus Chamoga Lastelia, Pauturam Kaya Yakata, Tujikur, Jatuman, Bon Jesus Jabazilikan, Magtai, Ibawatan, Aladino, Amjayakatan, San Francisco, Shaveravo Turianja, Tuzoitibon, Jesuja, Soinika, Tuzo Main Espanya, Nawara, Koikaraja, Moga, Lasteria, Tujikul, Yatuman, Bon Jesus Jabazilikan, Magtai, Ibawatan, Aladito,
cantar, San Francisco verá estallar, on pawarड्याच्या कापेऱ्या, पात्रोन तूं आमच्या गोवा शहराचो, गोंयकारांच्या मोगाचो, तुझी कूड द्या तूं मान, जेजूच्या बाजिलिकान मागताय निभावतान आराधी तूं आमच्या या कांता, आराधी तूं आमच्या या कांता, आराधी तूं आमच्या या कांता. आर्गा तुका दुनिया, आर्गा तुका आतायानी सासना, तुवें म्हाका रोचलोय तुजो भोगोवच्याक, तुवें म्हाका पोसलोय तुजी खात्री करच्याक, तुवें म्हाका विसलोय सासनाक सुखाक पावच्याक, तोरी म्हाका पावो न्हय, सोम्या म्हाका पावो न्हय, तोरी म्हाका पावो न्हय, सोम्या म्हाका पावो न्हय. आर्गा तुका सोम्या, आर्गा तुका दोनिया, आर्गा तुका आतायानी सासना. तुका सांभाळून तुझे आपले मुखा मोडपाको, संतोष आनी शांती तुका दिवं, देवान तुझेर आशीर्वाद घालून, आपल्या मोगान तुका सांभाळून तुझे आपले मुखा मोडपाको, संतोष आनी शांती तुका दिवं, संतोष आनी शांती तुका दिवं. रीता सगळ्यांकडे म्हाका मातशें लागीं येवपाक गावरान मातशें नेट दिवपाक त्या केक घातलो ना. ओके Yes can be. Congratulations and jubilation. We want the world to know how happy yes can be. We want the world